रोबोटिक्साचे लेसन काढलेलं पाहिजे आज क्युरियस माइंड्स आणि म्हाका दिसता आज रोबोटिक्स कॅम्प हांगा दवरला जाचो हेड आमचो मस्कोचोच योगेश केरकार आसा आनी खूब बरें दिसता आज तुमी भुरग्यां भितर पळयलेले इतलो उत्साह आसा आज हे सगळे मिशिनाचो जमानो आमी म्हणटात आनी तातूंत भितर रोबोटिक्स हे खूब इम्पॉर्टंट आसा आनी ते भुरग्यां पर्यंत पावचें ताचे भितर अवेरनेस जावचें आनी भुरग्यां भितर जो आमचो टॅलंट आसा आमी पळयलां की भुरग्यां भितर खूब टॅलंट आसा तो मोबायलान पळोवचे पेक्षा असले कॅम्प सपोज ऑर्गनायज केले तातूंत भितर तांकां अवेरनेस तर जातलेच रोबोटिक्साचे पूण एक मिशीन सादारणपणे कशें चलता नाल्यार ऑटोमेटेड सगळे मिशीन्स आज आमी जी पळयतात ती कशी सगळें ताजें चालन आसता ते तांकां प्रॅक्टिकल यूज हांगा शिकयलो वता तांकां सगळ्यांक म्हाका दिसता भुरग्यांक एक एक किट दिल्लो आसा दोन दोन भुरग्यांक आनी भुरग्यां भितर एक जे टॅलंट आसा म्हणजे एक स्कील हें एक प्रकारचें स्कील आज आमी स्कील इंडिया म्हणटा भुरग्यांक फुडल्या पिळयेक आमी स्कील करपाक जाय तांकां स्कील सगळें शिकोवपाक जाय त्या खातीर हो कॅम्प आसा आनी हाजेय पयलीं पळयलां की कंप्युटर नॉलेज म्हणजे आतां जेन्ना जॉब्स तुमी खंयच्याय जॉबाक वता तेन्ना कंप्युटर नॉलेज तुका हें कळपा जाय तें कळपा जाय हें सगळें ते हें दाखयतात तशेंच म्हाका दिसता फुडलो जो काळ येतलो तो ऑटोमेटेड सगळो आशिल्ल्या कारणान रोबोटिक्स हाजे एक्सपिरियन्स कोणाक आसा ताका खंय तरी प्रेफरन्स मेळूंक शकता आनी ताच्या खातीर ह्या भुरग्यां भितर आतांच ह्या रोबोटिक्साचे हें भितर घालप आनी तांचे भितरले जे टॅलंट आसा हांव म्हणना की सगळे हांगा एक 20-25 भुरगे आसा ते सगळेच हातूंत इंट्रस्टेड आसतले पूण तातूंत भितरले 15-16 जाण इंट्रस्टान सपोज हें फुडें व्हेलें जाल्यार म्हाका दिसता तांची स्कील वाडटली तांकांय फुडें ती बेनिफीट जातली जॉब्सा खातीर जावं बिजनसा खातीर जावं कित्याकूय ताका ह्या जातली त्या खातीर हांव योगेश केरकाराक कॉंग्रेच्युलेट करता की हो कॉन्सेप्ट जो कोल्हापुरा पुरतो आशिल्लो ताणें आज तो गोंयांत घेवन आयलो आनी गोंयांतल्या भुरग्यांक आज तो सगळ्यांक शिकयता आज आमी मंगूर हो स्टार्ट केला अशा वेगळ्या वेगळ्या भागांनी आमी हो कॅम्प करपाचो आमचो प्रयत्न आसा आनी अशें करून सगळ्या कडेन रोबोटिक्साची अवेरनेस करप आनी भुरग्यां भितर एक आवड निर्माण करप हो आमी प्रयत्न करता जशें आतांच सांगलें रोबोटिक्स आनी आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स हे आतां आमचें फ्युचर आनी ते प्रत्येक भुरग्यां पर्यंत ताजें अवेरनेस जावचें तांचे भितर तें निर्माण जावचें ह्या खातीर आमी हो कॅम्प ऑर्गनायज केला हांव योगेशा कडेन उदोच उलयतालो आनी ताणेंय बी आमकां श्युअर केलां की प्रत्येक वॉर्डा भितर असो सपोज कॅम्प ऑर्गनायज करपाक जाल्यार ते इनिशिएटीव घेवपाक शकता ते जे पयलीं प्रिलिमिनरी आमकां हें लागपाक इक्विपमेंट लागता ते आमी दिवंक शकता आनी अशें करून आमी एक व्हडलो कॅम्प रविंद्र भवनानूय घेवपाक शकता फूल वास्कोच्या भुरग्यां खातीर आनी ताचे भितर निर्माण करप ही खूब काळाची गरज आनी जरी आज रोबोटिक्स आमी आज उलयता जाल्यार म्हाका वदळूच योगेश सांगतालो की गोंयचे 2 भुरगे म्हणजे दुबय जेन्ना हाचें कॉम्पिटिशन जाल्लें तेन्ना गोंयचे 2 भुरगे म्हणजे एक टायल फिटराची चली ती पसून थंय वचून तिणें फर्स्ट प्रायज मेळयलें आनी म्हणजे तिका कोणें स्पॉन्सर करूं नासलें तिका अशेंच सगळ्या लोकांनी इल्लें बारीक बारीक कॉन्ट्रिब्युशन करून तिका फुडें काडली म्हणजे सांगपाचो इतलोच हेतू की तिच्या भितर कितली टॅलंट आशिल्ली पळया सो आज टॅलंट आमच्या भुरग्यां भितर आसा जी वेस्ट वता मोबायला भितर पळोवन नाल्यार डेली आमी पळयता सगळ्यांची भुरगीं मोबायलाचेरूच आसता सपोज आमी तांकां ही कोडी लायली म्हाका दिसता तांचे भितर एक बरें पॉझिटीव कितें तरी निर्माण जातलें म्हणजे खंय तरी आतां हांव पळयतालो एकटो भुरगो बारीक स्क्रू लायतालो पानो घेवन सो तो पसून लावपाक तांकां इतलें बारीक बारीक कळटा म्हणजे ह्या वयाचेरूच जेन्ना प्रॅक्टिकल नॉलेज सगळी मेळटा जाल्यार म्हाका दिसता तांकां फुडें पावन ही खूब बऱ्याक पडटली आनी त्या खातीर हांव रिक्वेस्ट करतलो योगेशा कडेन आज नारायण बाबान इनिशिएटीव घेतला आपल्या हांगा वॉर्डान हें करपा खातीर प्रत्येक वॉर्डा भितर हें करप एक अवेरनेस करप आनी भुरग्यां भितर एक आवड निर्माण करप हो आमचो प्रयत्न आसतलो आनी तातूंत भितर क्युरियस मायंड्स जाचो हेड योगेश आसा ताजोय आमकां साथ लाभतलो आनी आमी वास्कोकारां खातीर एक बरें वातावरण निर्माण करपाक पळयतले तशेंच सायमन
जे इतली वर्सां जाली ह्या फिल्डार आसा तांचोय सपोर्ट मेळप म्हणजे म्हाका दिसता वास्कोचे खरेंच अच्छे दिन आये म्हणटा तशें हे भुरग्यांक सगळ्यांक ताणें ट्रेनींग दिवची आनी आमच्या वास्कोकारांक बरें हेल्प स्ट्रॉंग करचें ह्या फिल्डान. जावन आसा प्रोप्रायटर ऑफ सीलब्स कंप्युटर एज्युकेशन सेंटर म्हणून. भुरग्यांनो तुमी आयका जे हांव कितें सांगता तें. ओके, आमी 1996 आमचो इन्स्टिट्यूट चालू केलो वास्कोच्या शारान आनी खूब भुरग्यांक आयज पासून 28 वर्सां जालीं आमी शिकयले भुरग्यांक. कोणाक जॉबाक दिली, कोणाक ट्रेनिंगाक लायले. आतां ही न्यू टेक्नॉलॉजी रोबोटिक्स आनी कोविडा पयलीं आमी रविंद्र भवन फर्स्ट टायम वास्कोन गोंयान म्हणल्यार आमी रोबोटिक्स हाडलेले आनी खूब भुरगे थिंगा रोबोट्स पळोवन सारके पिशे जाले म्हणल्यार एक्सायटमेंट जालो. सो ते भाशेन आमी आतां हो न्यू मुवमेंट चालू केला. सो ऑल गोवा आमी सगळ्याक भुरग्यांक व्हरसून हो रोबोटिक्स वर्कशॉप आमी करता. आनी म्हाजें अशें म्हणणें आसा कित्याक ह्या भुरग्यांक एक सेंटरान हाडपाचें आनी आमची टॅक्नॉलॉजी दाखोवपाची. आमी एक हाफ 1 आवर आमी तांकां व्हडले स्क्रिनीर जे कितें कशें आमी शिकपाक जाय, कशें आमी आमकां जे स्टडीज करपाक जाय हे आनी कशें आमी इंटरनेटाचो बरो यूज करपाक जाय हे आमी शिकयता मेन. म्हणटच अशें दिसता म्हाका की अशें तांकां ट्रेनींग दिलें तो गरीब जावं रीच जावं ल्हान जावं व्हडलो जावं सगळ्यांक देवान एक अशी बुद्धी दिल्या की तो बुद्धी आमी पळयला की सारको कमीत कमी शिकतलो पासून स्कॉलान पास जावना पूण तो टॅक्निकल फिल्डान खूब यश मेळयता. सो हें म्हाजें म्हणणें आसा आनी हांव थँक्यू म्हणटा दाजी बाबा आमचे सहकार येयलो आनी ह्या प्रोग्रामाक सपोर्ट दिलो आनी आमचो आनी संदीप नायक आनी तांकां इनवायट करता आमी आनी आमकां असोच तेंको दिवचो आनी आमी सेशन फुडें व्हरचें. थँक्यू. पयले सुवातेर हांव थँक्यू म्हणपाक सोदता की आमच्या वार्डान आमचे MLA सरान इनिशिएटीव घेवन रोबोटीक वर्कशॉप हांगा सुरू केला. तशेंच हांव योगेश केरकराचे खूब आभार आनी कितें तांकां ह्या भुरग्यां खातीर उत्साहीत एक बरो कार्यक्रम घडोवन हाडलो आनी की ल्हान वयान हे असले रोबोटीक आतां ह्या काळाची सारकी गरज आसा की भुरग्यांक बिजी दवरपाक कितें एक्टिविटीज हांगा हेंच्यांनी चालू केल्या ती अशीच फुडें बी आमकां हेच्या आमच्या वार्डान फुडल्या वार्डान अशें चालू करपाचें चालू दवरपाचें अशें मागता. आनी ह्या भुरग्यांकूय एक बऱ्यो ऑपॉर्च्युनिटी आसा कितें हे टॅलंट शिकोवन घेवन फुडें वयर सरून तेंचो फ्युचर घडोवपाक. आज हांगा योगेश केरकरान एक रोबोटिक्स कॅम्प म्हाकाय पयलीं खबर नासलें रोबोटिक्स कॅम्प म्हणजे भुरग्यांकूय आयडिया नासलें तें कितें आसतलें तें एक्झॅक्ट. सो हांगा येयल्या उपरांत आमकां कळ्ळें आनी आमचे दाजी सर MLA वास्कोचे तेंच्यांनी एक इनिशिएटीव घेतलेली आसा आनी हे प्रत्येक वार्डान हें जावपाक जाय कित्याक भुरग्यांक आज पळय जाल्यार एक इतली उत्साह दाखयला भुरग्यांनी. हांवें एक्सपेक्ट करूं नासलो म्हणजे इतली गर्दी जातली अशी पूण भुरग्यांच्या मनान रोबोटिक्स म्हणल्यार कितें एक आतां कळ्ळां तांकां. सो ही भुरगीं आतां आनी खंय तरी एक स्प्रेड करतली न्यूज आनी म्हाका दिसता योगेश केरकर आनी आमचे सॅमन सर तेंचे हांगा एक बरें एक योगदान लाभलेलें आहा आनी आमचे टिचर्स हांगा आहा टिचर तेंच्यांनी बरें एक भुरग्यांक म्हणजे कितें तरी एक आवड निर्माण केल्ली आसा आनी ही आवड निर्माण केल्ल्या कारणान मोबायल खंय तरी मातसो पयस करता. सो हे अशें हे भुरग्यांची पयली उमेद पळयत जाल्यार म्हाका दिसता हे अशेंच चालू दवरपाचें सरान आमच्या MLA सरान प्रत्येक वार्डान आनी तांकां देव बरें कर म्हणटा तेंच्यानी आपणाचो एक बहुमूल्य वेळ आमकां दिल्लो आसा तेज्या बद्दल आनी आमचे योगेश केरकर सर आनी सायमन सर थँक्यू वेरी मच. सो खूब बरें दिसलें हांगा वास्को MLA दाजी सरकारान हे इनिशिएटीव घेतले आनी आमकां तेंको दिलो की आमचो हो प्रोग्राम आमी फुडें व्हरचो. सो बेजीक कन्सेप्ट आमच्या प्रोग्रामाचो आसा कितें की नर्चरींग द अर्ज टू क्रिएट. प्रत्येक मनशा भितर एक क्रिएशन करपाची ताकद आसता. हांव जेन्ना मनीस म्हणटा तेन्ना हांव भुरग्यां कडेन पळयता स्पेशली बिकॉज भुरग्यांचें मायंड हे एजीचेर 8 वर्सां 9 वर्सां हे एजीचेर एक म्हणल्यार ओपन प्लेग्रावंड आसता. तितूंत तूं जाय तितले भरता तेच भुरगे फुडें व्हरता आनी लायफान तेच तेजें एम्बिशन किंवा मोटिवेशन जाता. अशें आमी आमचो कंपनीचो ऑर आमच्या फावंडराचो म्हणजे मनोज सराचो हू इज एन एअरफोर्स ऑफिसर तो कोल्हापूरच्यान हे सगळें काम करता तेजो उद्दिश्ट एकूच आसलो की नर्चर द अर्ज टू क्रिएट इन द यंग मायंड्स. सो हे आमी उद्दिश्ट फुडें घेवन फुडें सरले
दुसरें उद्दिश्ट म्हणल्यार जे म्हाका आवडलें पर्सनली ताका लागून हांव फुल्ली ह्या मुवमेंटान इनवॉल्व जालो दॅट इज मेकिंग रोबोटिक्स एक्सेसिबल अँड अफोर्डेबल फॉर ऑल. म्हणजे रोबोटिक्स म्हणल्यार एक कोण पयशेकारांचे किंवा आनी कोणाचे अशे स्पेसिफीक एलीट क्लासाचे जे आसूंक जायना. हे सगळ्या ग्रावंड रोडान लोकांचे म्हणजे सगळ्या थरांचेर रोबोटिक्स एड्युकेशन पावपाक जाय म्हणून एक आमचो दुसरो प्रयत्न आसलो. हेच प्रयत्न घेवन पयलीं म्हटल्यार गोंयान आमी हे प्रयत्न जर आमी फुडें व्हरतले जाल्यार आमकां ट्रेनरांची गरज आसली. पयले स्टेप म्हटल्यार आमी सगळे ट्रेनर्स म्हणजे 16-17 ट्रेनर्स आमी ट्रेन केले फ्री ऑफ कॉस्ट. तांकां ट्रेनर कशें शिक्षण फुडें करपाचें हें आमी ट्रेन केल्या उपरांत आमी सेंटर्स उगडले, 10 सेंटर्स उगडले. हितूंतले वास्कोचे जे सेंटर आसा ते सिलिव्साचे सेंटर, सायमन बाबाचे सेंटर ते 28 वर्सां जाले वास्कोन आसा. पूण आतां हे नवीन रोबोटिक्साचो करिक्युलम तेंच्यांनी चालू केला. आमचे टोटल 7 किंवा 8 प्रोग्राम आसा. तितूंतलो एक प्रोग्राम आसा अवेरनेस म्हणून आमी सगळ्यांक भुरग्यांक दिता. त्या प्रोग्रामाचें नांव आसा रीच म्हटल्यार रोबोटिक्स फॉर एवरी चायल्ड. दॅट इज द टायटल ऑफ दीस प्रोग्राम. आणि एज पर पार्ट ऑफ दीस रीच प्रोग्राम इवन ऑन TV you will get this contents free of cost. म्हणजे टीव्ही पळोवन सुद्दां टीव्ही प्रोग्राम येतलो. आयज तेजें रिकॉर्डिंग चालू आसा. सो टीव्ही प्रोग्राम येतलो. टीव्हीर पळोवन सुद्दां हे भुरगे रोबोट्साचे मुवमेंट्स घडोवंक शकता. म्हणजे इतल्या लेवलार आमी वचपाची तयारी आसा टू प्रमोट दीस अवेरनेस इन द फील्ड. आनी फुडें जर म्हणजे हे आमी करतात आमचे सायडीच्यान प्रयत्न आसा. फुडें जर ह्या भुरग्यां मदीं कोणाकूय दिसलें की आपूण फुडें शिकपा जाय, फुडें कितें कोर्सीस करूंक जाय जाल्यार ही सेंटर्स आसतली आमची वीच विल बी सेंटर्स ओपन. दे वील टेक 6 डिफरंट लेवल्स ऑफ करिक्युलम ऑलरेडी देर विथ देम एट डिफरंट स्टेजीस. सो स्टार्टींग वीथ कन्स्ट्रक्शन फेज, पयलीं रोबोट घडोवपाचो, मागीर ताका प्रोग्राम करपाचो, मागीर ताका ऑटोमेट करपाचो, मागीर इंटरनेट ऑफ थिंग्स IoT म्हणून आसा, आनी लास्ट फेज वील बी द AI फेज. अशे 6 फेजीचे आमी हे सगळे प्रोग्राम घेवन येतले.